गोंयांत सध्या झोपडपट्टी इलिगल वस्ती हांकां दीस खूब बरे आयल्या. ह्या वस्तींत जे लोक रावता ते चडशे सगळे मायग्रंट. गोंयकार थंय चुकून सुद्दां एखादो कोणी आसतलो, पण मोठ्या प्रमाणांत हे सगळे मायग्रंट जे इलिगली आयल्या आनी थंय रावपाक लागल्या. आनी आतां ते थंय सगळे घट जाल्या. ते थंयचे वोटर्स जाल्या, ते थंयचे नागरीक जाल्या आनी गोंयच्या लोकांच्या नाकार टिचून म्हणटा तशें ते आतां सगळे थंयचे लोकल सगळे वेव्हार आपल्या हातान घेवपाक लागल्या. आमी केल्ल्या एका पळोवणेंत अशें दिसून आयलां की गोंयच्या चडशा झोपडपट्ट्यांनी सगळे तरेचे वेवसायीक आतां रावता किंवा रावपाक लागल्या. तातूंत टॅक्सीवाले जाणें आपल्यो टॅक्सी दुसऱ्याचे चलोवन आपलो एक हें सुरू केल्लो रोजीरोटी, पण आतां तांचे कडेन 4-4, 5-5 अश्यो एकट्या कडेन टॅक्सी तयार जाल्या. हे टॅक्सीवाल्यांक परमिटां कोण दिता? ते हे सगळें कशें करपाक शकता? गोंयच्या एका मनशाक जर एक टॅक्सीचें परमीट घेवपाचें जालें जाल्यार ताका जे त्रास काडचे पडटा, ताका जे सरकारी कार्यालयांत जे धांवदपट्यो काडच्यो पडटा, ताका लिमीट ना. पूण हे लोक 4-4, 5-5 टॅक्सी कशे घेवपाक शकता आनी तांकां परमिटां कशीं मेळटा? हो एक प्रश्न आसा. अशे तरेन पुराय गोंयांत कितल्योश्योच एका मनशान आपल्या नांवार कितल्योश्योच टॅक्सी घेतल्या. काही फेक नांवांनी घेतल्या आसतल्यो, काही फॅमिलीच्या नांवांनी घेतल्या आसतल्यो. आनी आज जो पारंपरीक वेवसाय आमी जाका म्हणटा टॅक्सी वेवसाय, हो गोंयकाराचो. नुस्त्याचो वेवसाय गोंयकाराचो. नुस्त्याचो वेवसाय केन्नाच गोंयच्या हातांतल्यान गेला. टॅक्सी ह्यो आपली आमी जे म्हणटा त्यो खंय तरी उरिल्ल्यो, आयज त्योय हातांतल्यान गेल्या. परमिटां कोणाचे तरी भलत्याच नांवान एक RTI जर घातले जाल्यार ही सगळी म्हायती मेळटा. आमकां कश्यो इतली परमिटां ह्या लोकांक कशी मेळटा? दुकानां जर पळयलीं, आमी आतां च्याची हॉटेलां पयलीं बारीक बारीक आसतालीं, सिटींनी आसतालीं, गांवांत खेड्यांनी आसतालीं. तीं चडशीं हॉटेलां, चडशीं रेस्टॉरंटां सगळीं आतां भायले जे कोण येवपी आसा ते घेवन मोकळे जाले, ते चलयता. मागीर दुकानां जी ग्रोसरी शॉप म्हणटा ताका, किराणा दुकान, भुसारी दुकान, ही सगळीं बहुतेक सगळीं म्हणजे जे बारीक बारीक सिटी आसा, टावन आसा थंय सगळीं आनी खेड्या गांवां मेरेन हे मारवाडी लोक किंवा बाकीचे वेवसायीक पावले. आनी गोंयकारांची शॉपां आतां भाड्याक तांणी घेवन ती चलोवपाक सुरवात केल्या. नाजाल्यार जमीन विकत घेवपाची कोणा कडल्यान आनी थंय दुकान थाटपाचें, असो सगळो प्रकार सुरू आसा. गोंयकार खंयच ना, गोंयकार खंयच उरचे ना. ही स्पीड भयंकर धोकादायक, डेंजरस.